जमीन सर्वेयर अपॉइंट केल्लो आसा. 200 square meter of the land at a for 4G mobile tower at Sattari तालुका, वाघेरी विलेज, वाघेरी सत्तरी तालुका tower level. Okay. For government land advisory approximately 4G tower at a सांगे तालुका. आणि land for the crematorium at मांद्रे पंचायत, मांद्रे Mandre 2000 square meter of the land for the Mandre Gram Panchayat for the crematorium and other activities in the Mandre village Panchayat. चिमलाची जी वॉकआउट दिल्या, चिमलाची वॉकआउट दिल्या Unity Mall. Thank you. तुम्ही जेव्हा सीएम झालात त्यावेळेला पहिलाच विषय आलेला होता तो टॅक्सीचा, स्थानिक टॅक्सी मालकांचा. आता परत तोच विषय पुन्हा सुरू झालेला आहे. एका बाजूला मॉविन गुदीनं म्हणतायत की ॲपेक्स टॅक्सी बोलायला पाहिजे दादा तिथे बेगीन सोडायला काय चिंता करू नका. सरकारला सगळ्यांना विश्वासात घेऊन टॅक्सीचा विषय सोडायचा. पण सरकारला सर ॲपेक्स टॅक्सी पाहिजेच का? सरकार टॅक्सीचा विषय हा सगळ्या जणांना विश्वासात घेऊन सोडायचा. एकाच जागेने सांगू मराठीत सांगायचं सगळ्यांना विश्वासात घेऊन मी टॅक्सीचा विषय सोडवतो. सर मायनरचं एक सर मायनर रेट करा तुमचं अपडेट आहे आणि ॲक्च्युअली एक कलम खूप लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन फॉलो करतात. सगळ्या जणांना एक कलम असा की लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन कशी कॉलेक्ट जाऊन कळपाचें म्हणजे काही कोणाच्या चुका खातीर ज्यो गजाली जाता ताका पुलीस रोखडेच तेजेर एक्ट करता आनी तांकां धरताय. तुम्ही ते सगळ्या गजालीच्या थोडोसो बॅकग्रावंड पळयत तर तुमच्या लक्षात येता वायट कितें कित्याक जाली तें तुमच्या लक्षात येता. ही पळोवपाची गरज आसा. पण पुलीस ते एक्ट करता आनी सोमतें तांकां अरेस्टूय करता. प्रत्येक गजाल तुमी मुद्दामून काडून पळयता तुमच्या लक्षात येता ती गजाल कित्याक जाली. कारण म्हणजे इन्वेस्टिगेटीव जर्नलिझम ही करपाची गरज आसा. त्याच्यानंतर अवेअरनेस जावपाचो गरज आसा. समाजात जो जाल्लो इन्सिडंट आहा पळय तो जर समाजाच्या मुखार येता इन्सिडंट कित्याक जालो हो लोकांच्या मुखार वचूंक जाय. ताका धरतले भितर उडयतले सगळे करतले. म्हाका दिसता धरले आसतले. सर फाटले 3 दीस येदो व्हडलो एपिसोड जीएमसीन जालो आनी तुमचे सरकाराचे डिक्रायन भरपूर जाले. हे संदर्भात तुजे मनात कितें एक्शन घेवपाचें ऑन द हांवें फाटलो विशय गोवा मेडिकल कॉलेजीचो डॉक्टरांच्यो मागण्यो सगळ्यो मान्य केल्ल्यो आसा आनी त्यो दिशा सुटावो जाता. पूण मिनिस्टरा कडेन तुमचें उलोवप जालें ना. कारण खुबशे अशें येता की मिनिस्टराचे कडेन तुमचें हांव मिनिस्टराकडेन उलयलो. म्हाजो पयलो ट्वीट पळय हांव मिनिस्टराकडेन उलयलो तुमी ट्वीट केलें ना. पूण हें आतां काल मिटींग जावन बीन मीटिंग जावन सो कैबिनेट में क्या है? आज के कैबिनेट में 3 स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट फॉर द डिपार्टमेंट इन ईएनटी 2 पोस्ट फॉर द डिपार्टमेंट ऑफ द पेडियाट्रिक्स एंड ऑर्डोमेट्री डिपार्टमेंट ऑफ द गोवा मेडिकल कॉलेज आज सैंक्शन हुई है. नेक्स्ट वन फॉर गोवा स्टेट हेरिटेज पॉलिसी फॉर द इम्प्लीमेंटेशन हमने पास की है. हेरिटेज पूरी पॉलिसी हमारे मिनिस्टर सुभाष चंद्र सर ने. With 1 post in the veterinary officer in the Gondla to appointment is 5 posts for the anesthetic assistant. As the cabinet में approved है 19 posts for the medical officer and 4 posts for the ENT surgeon. इनको आज अप्रूवल दे दिया है आज के कैबिनेट में. इंक्लूडिंग द रीजन लेजिस्लेटिव असेंबली हमने 22 तारीख को कॉल किया 22 ऑफ द जुलाई से. नेक्स्ट रीजन implementation of the right of the way for the under the department of the IT. हमने आज क्लियर किया. The construction of the Unity Mall at a Chimbal from the government of India की तरफ से जो Unity Mall सेंक्शन हुआ तो उसकी वर्क ऑर्डर देने के लिए आज प्रपोजल था. Even though 4G tower at a Sattari इनके लिए गवर्नमेंट से वागेरी नीचे उनको परमिशन दिया गवर्नमेंट ने. brand Goa Troy Costa menswear should be into the Namaste India at Milan, Italy. इनके लिए आज हमने सैंक्शन दिया. The first time one Goan boy Troy Costa is representing at a Milan in a fashion. It is a Namaste India in Milan, Italy. उन्होंने सैंक्शन दे दिया है. And 2000 square meter of the land for Mandre Panchayat.
सीएम तुवें हॉस्पिटला खातीर आयज पेडण्याचे लोक येमेळा आनी ते म्हणटा बेगीनच्या बेगीन चालू करचो म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चरचें काम पुराय कंप्लीट जालां बाकी बारीक सारीक थँक्यू